दैवत श्री देव रुद्रेश्वर हांचे आयज आमी आशिर्वाद घेवपा खातीर खास करून आयज ह्या आस्थळार आयिल्ले आसा आनी आयज देवा कडेन आमी सगळ्यांनी प्रार्थना केल्ली गोंयचे खातीर, गोंयच्या भविश्या खातीर आनी गोंय सांबाळपा खातीर आमी आमचे आराध्य दैवत हाचे कडेन मागणी केल्ली आसा। गोंयांक सगळ्यांक देवान बरी बुद्ध दिवन गोंय सांबाळून गोंयच्या लोकांचें कल्याण करपाचें आमी प्रार्थना देवा कडेन केल्ली आसा। आनी हें सगळें करता आसतना देवा कडेन हेंय मागलां आमी की येते इलेक्शन जावन गोंयांत गोंयकारांचो सरकार म्हणजे गोंयांत लोकांचो सरकार जो गोंयची रक्षण करतलो आनी गोंयांक फुडें व्हरतले असो एक सरकार इलेक्शन जातकच गोंयांक मेळची अशी आमी मागणी केल्ली आसा। सगळ्यात जोडी नंबर 1 गोंयची मुख्यमंत्री प्रमोद सावंत आनी विश्वजीत राणे ज्या तरेन गोंय विकपाक काडलां तें पळयलें जाल्यार गोंयच्या लोकां भितर भंय निर्माण जाल्लो आसा। गेल्या 15 वर्सांक गोंयचे डेव्हलपमेंट नांवाच्या नांवान एक वेगळो अत्याचार जाता, जॉबाच्या नांवान वेगळे स्कॅम जाता, करप्शन तर सर्रास चल्लेलें आसा आनी हातूंतल्यान सगळ्यांत हितून आमचे लोक सगळे त्रस्त आसा। लोकां भितर एक प्रचंड नाराजी आसा आनी आमी आयज देवाचो आशिर्वाद घेता आसतना देवाक सांगलां की एक बरो सरकार, नितळ सरकार जो करप्शन फ्री सरकार आसतलो आनी गोंय विकपा पासून सगळें बंद करपाचो सरकार आसतलो अशा सरकाराक आमी देवा कडल्यान आशिर्वाद आयज घेतलेले आसा। आमी आयज ती प्रार्थना केल्ली आसा, सगळ्यांनी प्रार्थना केल्ली आसा की एक ह्या फावटी आमी बरो घडीगत सरकार म्हणजे जंय कमीच कमी आमचे 21 आमदार आसतले आनी एक बरो सरकार आमी लोकां मुखार दवरतले। तातूंतल्यान म्हाका दिसता आमी जेन्ना बरे लिडर चूज करून काडटले जे पयशां फाटल्यान सत्ते फाटल्यान धांवचे ना आनी पक्षा कडेन एकनिश्ठ रावतले अशे लोकांक निवडून हाडपाची आमी लोकां कडेन आमच्या मदीं आमचे गोंय राज्याचे काँग्रेसचे अध्यक्ष नवनिर्वाचित अध्यक्ष गिरीश सर आयज हांगासर रुद्रेश्वर देवाचे हांगासर पवित्र अशें तीर्थ क्षेत्राचें दर्शन घेवपाक गेल्ल्या सांखळे मंडळा तर्फे आमी तेंचें स्वागत करता। तशेंच आमचे आमदार घराडीचे आमदार ॲडवोकेट कार्लोस हे सुद्दां हांगासर आमच्या मदीं हांगासर आसा। हांव तेंचें बी स्वागत करता सांखळे मंडळा तर्फे आनी हांगासर जमलेले सगळे काँग्रेसचे कार्यकर्ते सांखळे ब्लॉकाचे आनी अन्य ठिकाणासून येयल्ले कार्यकर्त्यांचे मनपूर्वक स्वागत करता। आनी हांव 2 शब्द सांगतना सगळ्यांक कार्यकर्त्यांक विनंती करता की आतां आमी नव्या उमेदीन नव्या जोमान काम करपाची गरज आसा। आयज देशान जें चल्लां, गोंयान जें चल्लां हेज्या लागून आमची सगळी जनता त्रस्त जाल्या। जनतेचे प्रश्न घेवन, जनतेचे सगळे जे विचार आहात ते घेवन आमचे नवीन निर्वाचित अध्यक्ष फुडें सरतले आनी गोंयान येणाऱ्या काळात जे फुडल्या 6-7 म्हयन्यान जे इलेक्शन जातले गोंयान तेतूंत काँग्रेस पार्टी जैतिवंत करतले आनी गोंयान राज्य करपाची परत एकदा 15 वर्सां उपरांत संदी दितले हेची आमकां पूर्ण खात्री आसा। आमी परत एकदा गिरीश सरांचे आनी कार्लोस सरांचे आमी हांगासर सांखळे मंडळा तर्फे स्वागत करता। आमचो काँग्रेसाचो अध्यक्ष गिरीश बाबान चार्ज घेतलो तेन्ना म्हणलें हांव देवाचें मागणी करूंक जाय, देवाची पांयां पडूंक जाय कित्याक सगळें मार्गदर्शन आमकां देव आनी देखून आमी आयले हिंगा रुद्रेश्वर देवस्थानाक आगवाले देवा पांय पडपाक आनी बरें मागपाक कित्याक काँग्रेस पक्ष आतां सद्दां लोकांचे चिंते पेसून देवाचें बेसांव घेवन फुडें वचपाचें हें आतां वावर स्टार्ट करतात तें लोकांनी पळयलें आसतलें की भरपूर रिइनविगोरेटींग म्हणल्यार लोक लागीं येवपा लागले आनी पयस जाले ते पासून आयले भितर आनी लोक खूश जाले की गिरीश बाबान चार्ज घेयलो म्हणून कित्याक आमी आतां एक रोड मॅप करून फुडें वचपाक जाय आनी आमच्या लोकांनी एक वोट दाखोवन सगळे फुडें कित्याक काँग्रेस पक्षाचे ते मनान धरून आमी काम करपाचें आमची गरज आसा। हे सरकाराचे आतां सद्या आमचे गोंयचे सरकार आनी केंद्रीय सरकार
लोकांचे इतले अन्याय केल्ले ते हांव पण लिस्ट काडना पूण लिस्ट भरपूर आसा. यूथ आहात ते आमचे तरणाटे आसा तेंचे पासून एस्पिरेशन्स काबार केले. सगळे पयशांचे चलता हे सरकार आनी सरकाराचे फकत दलाल भरलो आहा थिंगा. आमी काँग्रेस पक्षा सगळे साफ करतले आनी देव आसा तशें करून देवाचे मागणे करून मागणे आमगे बेसांव पासून घेवन आमी फुडें वतले. आनी हांव आश्वासन दिता लोकांक की आमी बरें सरकार धरून हाडटले नेक्स्ट इलेक्शन. देव बरें. Subscribe to Prime TV and follow all our social networking sites.